नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आमच्या गोंयांत बार्देस तालुक्यात आसगांव गांवांत रस्त्याची सगळी चाळण जाल्ली आसा आनी तिचो निशेध करण्यासाठी बस मालकांनी आनी जे कंडक्टर आनी जे क्लिनर आसा तेंच्यांनी बसून आयज निशेध व्यक्त केलो. आनी बसले ते खंय बाबडो मालक तो उदकान बसलो, अक्षरशः त्या रस्त्याच्या खड्ड्यांनी उदकान बसून तिणी सरकारचो निशेध केलो. जवळ जवळ केंद्रा कडल्यान आमकां 50,000 कोटी रस्त्याचे डाग जशे येयले ते गेले खंयसर. सरकारान एकूच ठरयला काय की म्हणटा गोंयकारांक सारखे कायमचे रस्त्यार हाडपाचे. अरे बाबा, तुम्ही सगळ्यांक आयज काबार केल्ले आसा, म्हणजे टॅक्सीचो धंदो काबार केल्लो आसा तुम्ही. रस्त्याची अशी दुर्दशा जाल्ली आसा, तुका सांगता खड्ड्यान रस्ते की रस्त्यान खड्डो हे पळपाक मार्ग ना. एक्सिडेंटाक ते लोक मेले वता, तेंचेर तुमचे सिरियसच ना. तुम्ही आयज टॅक्स आसता बशीचो म्हण टॅक्सीचो म्हण प्रत्येक टॅक्स तुम्ही व्यवस्थीत तो आरटीओ टॅक्स कलेक्ट करता, ते काय तुम्ही कोणाक सोडिना. रस्त्यार तुमच्या आयज पुलीस रावन, ट्रॅफिक पुलीस रावन लोकांच्यो गाडयो हाडून टॅक्स गोळा करता. तेज्या पेक्षा हांव म्हणटा तो टॅक्स गोळा करता तो बरोबर आसा, कायद्याचें म्हणून उल्लंघन तरी कारवाई जावपाक जाय. पण प्रश्न असो ती करता आसतना तुमी पळोवंक जाय तुमचे रस्ते तुमी खंय बरे आसा काय ना ते. आयज 66 वर्साचो बाबडो एक सिनियर सिटीजन रस्त्यार बसून आपली व्यथा मांडटा आनी तो सांगता येता 8 दिसान तर तुमी सुटावो करना जाल्यार आमी आंदोलन करतले संपूर्ण गोंयभर. मात तरी प्रमोद सावंतांनी लक्षांत धरपाक जाय, बाबा सर्वसामान्याची जर तूं काळजी घेवंक शकना जाल्यार तुज्या सरकाराचे कांयच फायदो ना. सरकार फक्त आतां बिजी आसा पळय न्हू, व्हडल्या उद्योगपतींक कशे गोंयांत प्लॉट दिवचे, दोंगर कशे आमचे काबार करचे, शेतां कशी पुरोवची, टीसीपीच्या अंडर मोठे प्रकल्प येवपाचे गोंयांत, सर्वसामान्य मनीस काबार जावपाचो आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत, बारीक हेजेर विचार कर. आमचो सर्वसामान्याचो, मिडल क्लासाचो आनी गरिबाचो, उद्योगपतींक आनी उद्योगवाल्यांक तुवें हेल्प करून सर्वसामान्याचें कांय भलें जावपाचें ना. कोरोनाच्या काळान पयलींच आमचे गोंयकार काबार जाल्ले आसा. निकते खंय तरी वयर सरपाचो प्रयत्न करता. आयज पयशी गोंयची दुर्दशा जाल्ली आसा. फक्त असेंब्लीन आश्वासनां दिवन लोकांक पिशान काडपाचो प्रयत्न करूं नाका. जी आश्वासनां दिता पळय ती पूर्ण करपाचो प्रयत्न करा. सर्वसामान्य आयज बरें सांगता 2 वेळचे अन्न कशें तयार करचो, बरें सगळ्यांक मोठो प्रश्न पडलेलो आसा आयज. भुरग्यांचें एज्युकेशन कंप्लीट कशें करचें, भुरग्यांक कपडे कशें हाडचे, किचन आपलें कशें चलचें, अशें चारय वाटेन बरे बरे शिरकाल्ले आसा सर्वसामान्य गोंयकार. तांकां दिसता की आतां आमकां वाली कोण ना. प्रत्येक निवडणुकीक तुमी गोंयकारांक पिशान काडटा. एक मात बरें गोंयकार बरे आमचे सादे बाबडे तुमचेर विश्वास दवरता आनी प्रत्येक फावटी तुमकां पिशान काडटा तांकां तुमी. ही हाय बरोबर न्हू रे डॉक्टर प्रमोद सावंत. मात तरी कॅबिनेट तुमचें, तुमी गाडयो हे सेक्युरिटी सगळे कायमचे घेवन भोंवचे ना. फाल्यां येता कदाचित तुमकां सर्वसामान्याच्या मनशा प्रमाणे भोंवचें पडटलें. तेन्ना प्रत्येक गोंयकार तुमकां रस्त्यार प्रश्न विचारतलो, त्या वेळार तुमी सत्ता आसतना तुमी कितें केलें काय म्हणून. ती हाय घेवं नाका. डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुमकां हंबल रिक्वेस्ट, आयज ती गोंयचेर परिस्थिती ओडावली. हांव ना म्हणिना, ही आपत्ती येयल्या पावसाची तो विशय वेगळो, पण तुमी तर बरे रस्ते केल्ले, बरे डिलिव्हरी केले, ही आपत्ती आमचेर येवची नासली. दोंगर तुमी सांबाळून दवरलेले जाल्यार आमचे येदी व्हडली नामुश्की येवची नासली. तुमी सगळे बरे गोंयक सत्यानाश करपाक फुडें सरले हो दिसता आमकां. अशें करूं नाका रे. गोंय सांबाळा. आमच्या गोंयार एक जगार बरें एक नांव आसलें लौकीक, ती आतां बरें नामशेष जाल्लें आसा. गोंयकारांक आतां गोंयकार आमच्या भावाक आमचें गोंय उरपाचें ना. गोंयकारांनूच जागे जाय. हे सत्तेचेर जे बसलेले आसा तांकां आमचें कांय पडलें ते फक्त कशें पळयता, आमच्या भुरग्या बाळाचे, आपले फॅमिलीचे आनी व्हडल्या उद्योगपतींक कसो हेल्प करचो, तांकां कशें वयर काडचो, हो एकमेव एजेंडा सरकारा कडेन आसा. दुर्लक्ष करूं नाका, सिरियस रावा. ह्या सरकाराचेर विश्वास दवरूं नाका. तुका सांगता एका पर्याय एकूच खरें म्हणशें जाल्यार आतां आंदोलनां व्हडली जावपाक जाय, जेणे करून सरकाराक आमी जागो करपाचो प्रयत्न करपाक जाय. देव बरें करूं.